वालोर त्या मिराबागच्या लोकांनी वालोर दिवपाची की तेंच्यांनी एसेंब्लीन वचोन ते बोर्ड दाखयलो आनी जे हें केलो हो इतिहासीक विजय. हो विजय पळय आसा तो इतिहासीक विजय आनी हो विजय गोंयकारांचो विजय. मिराबागच्या लोकांनी दाखयले की आमकां तो खरोच भंडारो पळय आसा हांगासर मिराबागाक तो भंडारो बांदूंक सोदता पळय तो हांकां नाका म्हणजे नाका. त्याका लागून ते कितेंय करूंक शकता. आज पळया तुमी एसेंब्लीन पावप म्हणजे कितें फटींग गजाल आनी हो आमचो आसा तो भिवपाची गरज ना. कितें सांगता की तांकां एरेस्ट कर अपसेट जाल्या भशेन तेका खरें म्हणलें जाल्यार रीत ना ते थंयसर कितें उलोवपाचें ते तेणें सभासदाक सांगपाचें अध्यक्ष महाशय सभासद महाशय हे जे हांगासर येयल्या तांकां एरेस्ट करपाक लाया आनी फुडें वो आपुणूच थंय सगळी दादागिरी करता आनी तांकां म्हणटा कितें देशद्रोही म्हणटा तांकां म्हणटा अतिरिक्त म्हणटा तांकां आनी कितें कितें म्हणटा कितें तो उलयलो अपसेट जावन ते तेकाच खबर ना तो मागीर कपलार हात मारतलो. तेज्यान अशें करपाक जाता. सभापती जेन्ना उबो रावता एज पर हॉलाचें सांगता आमी म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन जर आमी उलयता ते जर मान्य ना जाल्यार चेअरपर्सनान उबे रावचें पडटा जेणे करून आमकां कॉन्सुलराक बसचें पडटा. हांगाय बी तशेंच आसा. जेन्ना सभापती जेन्ना उबो रावता सभापती रावन बोवाळ मारता रुलींगूय सगळे उबे आहा आनी ऑपोजिशनूय उबो आहा. कितें नाटक चलयलें आनी कितें फकाणां करता आनी कितें हें करता तांकां रीत ना. बोटे हांव तांकां सदांच बोटे म्हणटा पळय ते बोटेच हे कारण हेंच्यांनी सभापती उबो रावल्या बरोबर हेंच्यांनी सगळ्यांनी बसप आसलें. सभापती उबो रावलो तरी हो चीफ मिनिस्टर कसो बोवाळ मारता तुमी पळयना. लोकांक दाखयता एरेस्ट कर हेज्या तोंडाक न्हू एरेस्टूच मारलेले आसा. तेणें थंडपणान तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जातालो. ते हांगा सभापती महाशय हे आतां भितूर येयले कशे हांकां कोणे हाडले कोणे हांकां भितूर सोडले खंयसून हे भितूर येयले खंय हेंचें चॅकींग जालें. हरशीं तुमी आमच्या सारकेल्याक एक पास दिवपाक तुमी भितात तुमकां नाका. आज खंय पावलो कसो पावलो पळय रावणाच्या घरान हनुमान पावलो पळय तशेंच हे जालें की तुज्या लंकेन पावले हे लोक लंकेन हनुमान पावले. उगडास दवर. हांव सदांच म्हणटा गोंयान हे अशें घडपाक वेळ नाका. तुम्ही प्रत्येक एक आपले काबार करतले आनी तो WRD मिनिस्टर आसा तो सांगता की कितले हांगासर सांग्यार तो साळीगांव हे बांदला पळय धरण बांदला तेका लागून आज कितल्या तरी लोकांक उदक पडटा. त्या धरणा पासून 550 लोकांची घरादारां तुम्ही जी मोडलेली आहा आज पर्यंत तुम्ही तांकां सारखे कितें दिवंक ना आनी झेत कितें उलयता झेत कितें त्या लोकांक आज तुम्ही कितें दिनासतना दवरले आनी उरले तुम्ही जेता उलयता. आनी आतां तुम्ही थंय म्हणटा तुम्ही म्हादईक व्हरोन लोकांच्या हड्ड्यार मारली मरे. म्हादई व्हरोन तुम्ही लोकांच्या हड्ड्यार मारली. थंय तुमचें तोंड ना. करोडोनी तुम्ही पयसो त्या एडवोकेटाक मोडलो पण तुमच्या हातीन कांय जालें ना. म्हादई खंय आहा आनी आज तुमकां येयलो उगडास की खंय तरी आमी लोकांक उदक पावोवंक जाय लोकां कडेन हें करपाक जाय. कॅसिनो घालून तुम्ही तो दर्यो काबार केलो. म्हादई व्हरोन लोकांच्या हड्ड्यार मारलो. तुमकां लोकांक उदक पावोवंक जाय म्हणून झेत उलयता ते एसेंब्ली तुमकां उगडास दवरा. खरें म्हणलें काल एसेंब्ली जे घडला हो इतिहासाक बरोवपा सारकें त्या मिनिट्सान येवपाक जाय. त्या जे आमदारांनी सगळ्यांनी जो मिनिट्स आहा त्या मिनिट्सान ते येवपाक जाय. ऑपोजिशनान बोवाळ घालपाचोच काम आसा पण रुलींग सगळेच आमदार उबे रावल्या. ते सभापतीक मान मर्यादा काय ना. तुम्ही कितें दाखय तुम्ही प्रोटोकॉल दाखयता तुम्ही असले नाका जाल्ले सोंगां करता तुम्ही प्रोटोकॉल करता फक्त एरेस्ट कर कितें तुका रायट आहा तो त्या तू सुद्धा सभापतीक सांगता. खरें म्हणटलें चीफ मिनिस्टर सुद्धा कितें आसा भाशण ते सभापतीक मार्गदर्शन करपाचें. तुमकां एक बारीकशी गजाल सांगता इस्कॉलान जर कोणे एक त्या भुरग्यांक मारले जाल्यार सगळे जाणां वचून तेका मारिना हेडमास्टराक वचून सांगता आनी हेडमास्टर तेजेर कारवाई करपाक जाय. तसली गजाल सभापतीन सगळी कारवाई करपाची आसता. वो आपुणूच झेत मारता आनी तांकां आतां खंय काळ्या कोठरीन दवरल्या आनी कितें दवरल्या अशें आयकूंक येता. हे जे जाला खरें म्हणजे लोकांचो हो विजय हो पब्लिकाचो विजय. मिरामारच्या लोकांनी दाखयलो हो पब्लिकाचो विजय. एसेंब्ली पर्यंत बोर्ड घेवन वचप ही सादी सोदी गजाल ना. हांव तांकां सांगूंक सोदता तुमी त्या पुलिसाचेर एक्शन घेतले अरे खातें तुजेच कडेन आहा मरे खातें तुजे कडेन आहा पण ते खात्याक वालोर ना कसो जालो कित्याक
ते पुलीस सुद्धा बेजारले असतले तुझ्या उतरा पावलाक फोन करून तेजे हे कर तेजे रात दीस तू त्यांना फोन करून सतयता ते पळय तेकाच लागून हे घडला तू त्या पुलीस खाते सुद्धा सांभाळून दवरपाचें आणि हे करपाचें तुझ्याकडे ते खाते आसा पळय ते खात्याक तुवें वालोर दिवंक ना तुवें तेजो मिसयूज केला आणि म्हणूनच आज हे तुझ्या दारापर्यंत तुझ्या असेंब्ली पर्यंत पब्लीक पावले वालोर तांकां देव बरें करो जे मिराबागचे लोक आणि सबंद गोंयचे लोक हे ज्यो आता घटना जाल्यानंतर त्यांच्याकडे आता लोकांकडे एक संदेश म्हणटा तो एक तरी बाबा संदेश कसो बरोचो का वायटाचो वयतलो बरो संदेश वयतलो हो संदेश लोकांक घटसाण दितलो की आमच्या कसल्या तरी नाका जाल्यार सरकार जर करता जायत तेका लागून विरोध करपाचो हो संदेश तुमकां खबर आसा असेंब्लीन थंय पर्यंत पावप जे लोक बसता थंय पावप बोर्ड धरप हो एक खरें म्हणजे जाल्यार बरो संदेश लोकांच्या मनात जागृतकायेचो संदेश हो लोकांक घटसाण दितलो संदेश की पळय बाबा आमकां जर हें नाका सरकार जे आमच्या विरोधान कितें करता ते भायर मारपाचें हें काम करपाचें आनी दुसरो एक संदेश आसा की हे सरकार झिरो जाल्लें आसा हे सरकाराक कांयच अक्कल ना ज्यांचे कडेन ही म्हणजे जे खातें आसा गृह खातें आसा तेका हो संदेश की तूं ह्या कामाच्या लायकीचो ना तुजे कडेन खातें चलोवपाक जायना तूं फक्त एरेस्ट कर आनी पुलिसांक ते दबावान तांकां नाका जाल्लें काम करूंक लायता पळय तो तुजे सगळे पाड घालपाचे तूं पळय चलयल्लें आसा तेका हो संदेश की तूं त्या सिटाचेर तुजे कडेन जे खातें आसा त्या खात्याचो वालोर लोकांनी करूंक ना आनी क्रायम पळय आसा तो खंय पर्यंत तुवें वाडयला हें तुवें लोकांक दाखोवन दिला हो संदेश लोकांनी ह्या मिराबाग लोकांक लागून जे तेंच्यांनी दाखयला घरा भितर सरोन जो बोर्ड धरला तो दाखयला लोकांनी हेचे प्रत्येकान लोकांनी हेजो संदेश घेवपाचो की आमच्या विरुद्ध सरकार करता जायत भायर सरपाक जाय आनी आपल्याक लागून हे करपाक कित्याक जिवो या मरो त्या मिराबागच्या लोकांनी तेच दाखयलें मरूंक किंवा जिंकू आमकां हे नाका म्हणजे नाका कित्याक हेंच्यांनी म्हादई आमकां दवरूंक ना म्हादई हेंच्यांनी काबार केली हेंच्यांनी म्हादई काबार केली आनी जे देवान आमकां दिल्ली ही म्हादई कुदरत का हे म्हणटा पळय न्हू तशें देवान दिल्ली म्हादई हेंच्यांनी लोकांच्या हड्ड्यार मारल्या आपल्या खुर्चेक लागून आनी म्हणूनच हे अशें घडलेलें आसा कितें आसा मरे हेंच्यांनी पळय देवाची जागे उडोवन पळय रोड केला उदरगत पळय केल्या म्हणटा हे देवानूच संदेश हांकां दिल्लो आसा बाबा तुमी काबार आनी लोकांक जाय तें जातलें